mondiran anotan bitu soluyan di soai som chipur bitu no wingi trotsun gauyan suram chetar hektai korun soto sanula soluyan koshin boronang shikasa devang purvik moima niroturi diuyan Alleluia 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 Aste manam kandinya disa bagi gotak marmaricha Yod misa sokot kotiam goro Somoya vidimuka Ekarismo da cica odsogni Nevace aduja opkal Onon papa ani budan Ani povitratnja Soda sasna sasna Alleluia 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 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूंक Tumci soveasu. मोगाल बाबा भयणीनो आमचे संवसारी पयण जर्नी बरें आनी सुफोळ जावंक आनी आमी जेजूच्या पावलांनी चलून ताच्या सांगाताक जियोंक देवान वर्तें दान आंकवार मारयेचें देवाच्या आवयचें एक देणें कशें आमकां दिलां देखून देवाक आर्गां दिवया आनी तिका सांगाता घेवन आमचें जिवीत हें सुरू जाता ते नव्या वर्सांत सुफळ जावंक आनी सुफळ करूंक देवाचो आदार आमकां मागुया आनी ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो गुडास करुया आनी देवा ताई आनी एकामेका ताई बोगसोणें मागुया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासत बागेवन सदांच अंकवार मारीक सगल्या देवतांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं Amen. Sumia
बापाच्या इष्टांक संसारी सोर बेस्पोरा देवा सोर विचाराया सोर पदवीदा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिवसा तुझ्या दुर्वैभवापासून आमी तुका वाखाता सोम्या जेजू ख्रिस्ता जेजू बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवाची शिरे तू संसाराचे पाप काढताय आमची गाठून तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमची मागणी ऐकून घे की त्या पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाची मोहीम जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया ओगेपणान आमची मागणी करुया. आमच्या कुटुंबा खातीर आमच्या भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर आमच्या पिड्योवंतां खातीर आमच्या आवय बापाय खातीर सगल्या आमच्या फिरगोजकारां खातीर मागुया. आमच्या कुटुंबांतले वांगडी परदेसांत आसात तारवार आसात तांकां आनी आमकां राख आनी सांबाळ म्हणून मागुया. हे नवें वरोस देवाचे कृपेचें भलायकेन भरलेलें जावंक मागुया. स्वर्गीच्या मोगाल बापा आमच्या कुळाचे एके अस्तोरेक तिचे अंकवारपण सांबाळून तुज्या पुताच्या आवय जावंक तुवें वेंचून काडली आनी तिका आमची आवय करून दिली. तुवें आमकां फावो केल्लें येदें वर्तें आवयचें देणें ओळखून आमी समेस्त जेजूचे देखी परमणे सदां तिका फावो तो मान आनी मोग दिवन आनी त्याच देखी वंत मायेच्या पावलांनी चलून जेजूचो पाटलाव आमी करूंक पावूं आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाताची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. चितान देवाचें उतर आयकुया. लोक कोंतीच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परान मोइजेसा कोडे उलोवन ताका म्हणलें, आरोना आनी ताच्या पुता कोडें अशें उलय. इस्रायलाच्या पुतां धुवांचेर आशिर्वाद घालूंक जाय असो तुमी तांकां म्हणटल्यात. सर्वेस्पोर तुजेर आशिर्वाद घालूं आनी तुका सांबाळूं. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो पोरजोळ तुजेर घालूं आनी तुका प्रोसोन जावं. सर्वेस्पोर आपलें मुखामळ तुका दाखोवन आनी तुका शांती दिवं. हें पोरी इस्रायलाच्या पुतां धुवांचेर म्हजें नांव घेतोली आनी हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलों. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडकार. कृपा कोर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. सोबाक
कृपा कोर देवा तुजो आशीर्वाद आमचेर पडूं दी. कृपा कोर देवा तुजो आशीर्वाद आमचेर पडूं दी. दुलोबाईन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. हें पोरी मनीस प्रितुमेर तुज्यो वाटो ओळखतले. तूं एकलोच सोडमोडनार म्हूण सगळ्या राष्ट्रांक कळटलें. जबाब. कृपा कोर देवा तुजो आशीर्वाद आमचेर पडूं दी. राष्ट्रां मुरगोटूं संतोषाचीं गितां गावूं. कित्याक तूं न्याया पोरमोणे जोडटी करताय. निती पोरमोणे करताय पोरजांची मनसुबी. पृथ्वीच्या राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय. जबाब. कृपा कोर देवा तुजो आशीर्वाद आमचेर पडूं दी. राष्ट्रां तुका वाकाणो देवा. सगळीं राष्ट्रां तुका वाकाणो. देव आमकां आपलो आशीर्वाद दिवं आनी सगळीं प्रितूम ताच्या पांयां पडूं. जबाब. कृपा कोर देवा तुजो आशीर्वाद आमचेर पडूं दी. बागीपोन पावलून गालेसिकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, नेमलोलो काल बोरल्या उपरांत देवान आपल्या पुताक धाडून दिलो. तो एके ओस्तोरेक जल्मलो. समूर्ती खाल जल्मलो आनी समूर्ती खाल आसलोल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां देवाची आपणायलोलीं भुरगीं करचे खातीर तो आयलो. तुमी पुतो दुवो म्हूण दाखोवंक आबा बापा असो उलो मारतलो. आपल्या पुताचो आत्मो देवान आमच्या काळजांनी धाडलो. देखून तूं ह्या फुडें गुलाम न्हय. देवान तुका पूत केला आनी पूत म्हणटोच दायजी केला. देवाचें उतर हें. देवाचे उद्गार. उद्गार. Salve sporak, sui, sui, salve sporak, sui, sui. Jezu duci utra, casa zosotos. Jezu duci utra, dolia zozla. Jezu duci utra, duci utra. Salve sporak, sui, sui, salve sporak, sui, sui. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूंक. तुमची सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. आनी बेगीन बेगीन वच जाल्यार मारिया जुजे आनी कावळेन दवरलेलो बाळक गवण्याक मेळ्ळी. बाळकाक पळोवन ताचे विशीं ताका सांगलोलें. ताचें सोत ताका गमोन आयलें आनी गवळ्यांनी ताका सांगली ती खबर आयकून सगळीं अजाप जालीं. आनी मारिया सगळ्यो वस्तू आपल्या काळजांत गळोवन सांबाळटाली आनी आपणाक सांगलोलें. तशेंच सगळें आयकलें आनी पळयल्या उपरांत देवाचे वडवीक आनी वाकाणी करीत गवळी परत गेले. बाळकाची सुनत करूंक 8 दीस भरतोच तो आपले आवयच्या कुसव्यांत समोवच्या आदींच देवदूतान सांगलोलें तशेंच जेजू म्हूण ताका नांव दवरलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानीये. वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो, आमचे मोदें एक बरी चाल आसा आनी चाल आदीं खूब आसली, आतां मातशें देंवल्या उणें जाल्या. ती म्हणल्यार आमी आमच्या वडिलांचें बेसांव घेता. रातच्या मरी जातोच तेर्स जातोच आमचे वडिलां आसात ताचेशी आमी वेता.
आनी ताचें बेसांव घेता आनी बेसांव दितना आमच्या वडिलां हीं उतरां उच्चारतात. देव बाप, देव पूत, देव स्पिरीत सांत ओ पवित्र आत्मो तुका आशिर्वाद दिवं. बाबा भणीनो, हो आशिर्वाद बारीक चिंतल्यार भोव पवित्र त्रित्वेच्या नांवान इन द नेम ऑफ होली ट्रिनिटी, कित्याक बाप आसा, पूत आसा आनी पवित्र आत्मो आसा, ताच्या नांवान हो आशिर्वाद. हांव पर्यान बाबा भणीनो घरा येता तितले फावटी म्हजे मायचो आशिर्वाद घेवन परत येता. कित्याक ही आमकां एक चाल शिकयल्ली आदीं ल्हान आसतना. आमी इस्कॉलाक वेताले तेन्ना न्हेसोन जातोच बॅग हांदाक लायतोच आमी आमची माय आसली, पाय आसलो, श्यामय आसली, शेपाय आसलो, तांचे शी वचून तांचें बेसांव घेतालें हांव. म्हणून म्हाका बेसांव दी, आनी ती दिताली. बाबा भणीनो, हें एक बेसांव देवाचें देणें आमकां. हे बेसांवांतल्यान आमी आमच्या वडिलांकूच न्हय पूण देवाक लागीं रावता, खालती जाता आनी तांचें बरेंपण आपणायता वो तीं बरेंपण आमकां दितात. बाबा भणीनो, देव सगल्या बेसांवाची जोर, ताचे कडली सगली कृपा, सगली देणी, सगलें बरेंपण येता. आमी तर गेल्या जाल्यार बागयोन जाकोबाच्या चिटींत पयल्या बेस्वरांत 17वे वडींत हीं उतरां आसात. सगलीं बरीं देणी आनी सगलें सुपुंदान बापासून आमचेर देंवता. हो तो बाप आमचेर बेसांव घालून आमकां आपली देणी आनी बरेंपणां वांटटा. देखून देवाक आर्ग दिवया. आज बाबा भणीनो, हे बेसांवाची खबर करता तेन्ना आयच्या वाचपांनी भितर सरुया. पयल्या वाचपांत लोक घोंटीच्या पुस्तकांतलें वाचप. थंयसर सर्वेस्पर देव मोजसाक सांगता वो ताका कळीत कोत्ता मोजसाक सांग म्हूण आरोन याज्ञिकाक. ताणें इस्रायलाच्या पुतां धुवांचेर 3 आशिर्वाद घालूंक जाय म्हूण. पयलो आशिर्वाद जावन आसा ह्या वाचपांतलो, सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं आनी तुका सांबाळूं. द लॉर्ड ब्लेस यू एंड कीप यू. सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं आनी तुका सांबाळूं. दुसरो आशिर्वाद, सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो परजोळ तुजेर घालूं आनी तुका प्रसन्न जावं. द लॉर्ड लेट हिज फेस शायन अपॉन यू एंड बी ग्रेशियस टू यू. म्हणजे तुका कुरपेन भरूं, तुका बरेंपण दिवं, तुका पावूं. हो दुसरो आशिर्वाद. आनी तिसरो आशिर्वाद बाबा भणीनो, सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोवं आनी तुका शांती दिवं. द लॉर्ड लूक अपॉन यू एंड कायंडली एंड गिव यू पीस. बाबा भणीनो, हे 3 आशिर्वाद दिवंक मोजसाक देव सांगता, कळीत करूंक आरोन याज्ञिकाक. आनी हो तो जबाब आयज आमी केला. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. हो देवाचो आशिर्वाद कसो आमकां मेळटा. बाबा भणीनो, आयचें दुसरें वाचप आनी तिसरें वाचप आमकां सांगता. दुसऱ्या वाचपान नदर मारली जाल्यार हो देवाचो आशिर्वाद आपल्या पुता जेजू वरवीं तो दिता. हो पूत एक आंकवारीतान जल्मलो, एक ओस्तरेक जल्मलो, ती जावन आसा आंकवार मारिया, हें कळीत करता. आनी हाका लागून हीं उतरां आसात दुसऱ्या वाचपान. देवान आपल्या पुताक धाडून दिलो, तो के ओस्तरेक जल्मलो आपल्या पुता वरवीं. बाबा भणीनो, देव आमकां आशिर्वादान भरता, कुरपेन भरता, सगळे दादूसकायेन आनी बरेपणान भरता. आनी असतो देवाचो पूत जेजू, जाका आज आयच्या शुभ वर्तमानांत आंकवार मारिया आनी जुजे देवाच्या सांगण्या प्रमाणे जेजू म्हूण नांव दवरतात. जेजू म्हणल्यार सरवंडार, जेजू म्हणल्यार रेस्क्युअर, जेजू म्हणल्यार डेलिव्हरर, आमकां सोडोवपी देवाचो पूत तो. आनी सोडयता आनी आमकां वायटांतली पातकांतली सोडयता आनी बऱ्या जिविताक पावयता. आनी तें जावन आसा ताचो आशिर्वाद म्हाका आनी तुमकां. आज बाबा भणीनो, ह्या आशिर्वादाची खबर करता तेन्ना आमी नव्या वर्सांत चाट मारता. हें वर्स कितें आसतलें, कितें जातलें तें आमी नकळो, पूण कोणाच्या हातांत आसा तें आमी जाणो. वी नो हू होल्ड्स दिस न्यू इयर. आनी हाका लागून ह्या आशिर्वादाचें जावंक आमी देवाक चिटकून रावची गरज.
आंकवार बारीक चिटकून रावची गरज, जेजूक आमचें जिवीत भेटोवची गरज. आनी तेन्ना बाबा भयणीनो आमकां हे आशिर्वाद मेळटात देवा बाबाचो, देवा पुताचो आनी देवा पवित्र आत्म्याचो. आज आमी ह्या देवाच्या उतरांत वांटो घेता तेन्ना आमचें मागणें जावं दी. सर्वेस्पोर तुका आनी तुमकां राखूं आनी सांबाळूं. सर्वेस्पोर आपलें मुखामोळ तुमचेर घालूं आनी तुमचें जिवीत परजोडीत करूं. सर्वेस्पोर आपलें मुखामोळ तुका दाखोवं आनी तुमकां सगल्यांक शांती दिवं. द लॉर्ड may bless you and keep you safe. May the Lord shed his light on you and be gracious to you. May the Lord look upon you and give you his blessing of peace. Amen. उबे रावया. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गांनी पृथ्वीच्या रस्ताराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सुया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी सांबाळलो. आंकवार मरेतान सोलमलो, पोंस लकाल ताणें एको सोंसले. ता कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका लिपिलो. तो मेल्ले मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो शिवून जालो. स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवाच्या उजव्याक बसलो. तुई तांक शिवी आनी मेल्ल्यांची मोडसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भोगतांचो एकठांय, पातकाचें भोगसणे, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. बाबा भयणीनो, आतां आमी भावार्थान भरून आमची मागणी करुया. आमच्या पाप साहेबान, बिस्म साहेबान सगल्या बिस्पांनी, याज्ञिकांनी आनी महत्वाशांनी आपल्या जिवितांत आंकवार मारेक देवाचे मायेक आपल्या सांगाता घेवन तिच्या आदारान आनी स्फूर्तेन आपले पोरशेक सुम्याच्या पावलांनी चलूंक तांकां आदार दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता हांव तुका. आमच्या गोंयच्या आनी भारताच्या सरकारान पोरशेन आपल्याक निवडून हाडल्यात तें वळखून घेवंक आनी सदांच पोरशेक बरें करूंक आनी पोरजेच्या बरेपणा खातीर वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता हांव तुका. आमच्या दर कुटुंबान आपल्या कुटुंबीक जिवितांत आंकवार मारेक आपली सांगातीन करूंक आनी तिचे स्फूर्तीन आपल्या कुटुंबीक जिवीत सफळ करूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता हांव तुका. आमचे फिरगोजेचेर, आमच्या सगल्या वांगड्यांचेर, ह्या नव्या वर्साचेर देवान आशिर्वाद घालूंक आमकां आनी सगल्यांक भलायकेचें देणें सुवापणीन दिवंक आनी अदीक करून तारवार वा परदेसान आसात तांकां पाव आनी राख सांबाळ म्हूण भलायकी दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता हांव तुका. थोड्यो घडयो ओगेपण सांबाळुया आनी जायतें आमचें मागचें आसा तें देवा मुखार आमी दवरुया. सर्गीचे बापा, आमी तुका आर्ग घालता दिन वाचता सगळे तुज्या उपकारा खातीर. आमी केल्ली मागणी आयकून घे. आमी नव्या वर्सांत तुज्या सांगाताक आनी तुज्या आवयच्या सांगाताक आमी फुडें सोदता चांट मारूंक. तेन्ना आमचेर हे नव्या वर्साचेर आमच्या कुटुंबाचेर सगल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी भलायकी आमकां दी. आमचे वेली सगलीं वायट विघ्नां पयस कर आनी सदां काल आमकां पाव. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
Ako sonsar duzong sa iba, ang sikal sa tukasan. Kusin bukod nita tukan, ang sikal sa ubaldan. Tu siamo kakaunita, ang sikal sa ubaldan. Tu siamo kakaunita, ang sikal sa ubaldan. Tu siamo kakaunita, ang sikal sa ubaldan. Tu siamo kakaunita. मोठ्या बाबा भयणीनो, हे आमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र सभेच्या गावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. उबी रावया. देवा आमच्या सरपदवेदार बापा, बरें तें सगळें तूं सुरू करताय आनी तूंच तें शेवटाक पावयताय. बागेवन देवा मातेच्या दोबाजीक परोब आमी संतोशान समोर उमतांव. तिचे विनवणेन तुवें सुरू केलां तें कुरपेचें काम तूं शेवटाक पावय म्हूण आमी मागतांव. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूंक. तुमची सोबे आसूं. आमची काळसां उबारोया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारतां. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळयेन सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. देवाचे माय जाल्ले आंकवार मारयेक आमी नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकणटाव, तुका वोंड दिताव, तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाशने संवसाराक पांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी तर महिमा वाकणटा. तांचे संगात आमी ताळे एकठांय करून निरंतर आमी तुजी स्तुती गायताव. Povin, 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 dolbaranzo sorbespor tu. Surgani sonsar volia tuja vojvovan, surgin tu kazoj zoj. Sorbesporaci navieta takazoj, surgin tu kazoj zoj. बापा, कोरोस तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिशांक दिलो आनी मुडलें. ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेच परीन शेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात रांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. उबे रावया. गावून भावार्थाचो गूठ परगटुया. Sumia Shisu, Ami Mohundo Kano, Ani Hita Sitlebieto, Ditis Bauti, Tu Voimovaniusu, Ami Tushi Moro बापा, जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणुची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडेन रगत सेवतल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या पाप साहिबाक, फिलीप नेरे आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगळे यादनिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेलोल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळेवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिचे पती बागेवन धर्म दिता सांजुचे वाज आनी सोर काळी तुका मान बोल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. उपकारान बरोवन आनी भावार्थान बरोवन सुमयाचें मागणें करुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी बोधवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी. हातूंच तिका एकवटान सांबाळ. जाची येतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूंक. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया.
देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यांत तितले आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाल बापा, बागेवन सदांक वार मारयेक तुज्या पुताच्या आवयक आनी पवित्रवेचे माता म्हूण आमी पाचारता. आनी तिच्या परबे दिसा तुका दिन वासून स्वर्गीच्या जेवणांत संतोशान आमी वांटो घेतला. हें जेवण आमकां सासणीक जिविताक उपकार अशें कर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसूया मातशें. बाबा भणीनो, हो सेव घेता आनीक आमचो ब्रदर आयन आसा ताच्या नांवान, दोनूय घरांनी वावुरतात ते मादनीच्या नांवान आनी म्हज्याय नांवान तुमकां सगल्यांक आनी तुमच्या कुटुंबाक आमी कुशालकायेन भरलेलें देवाचे कृपेचें, भलायकेचें आनी देण्यांनी भरलेलें नवें वर्स आमी आवडयता. सायबीन मायन तुमचेर, आमचेर आनी आमचे फिरगोजेचेर ओदीक करून आमचे वांगडी परदेसांत आसात, कारभार आसात तांचेर, आमच्या वावर धंद्याचेर भरपूर बेसांवां आपल्या पुता जेजू कडली मागून धाडूंक आमची मागणी. दुसरे सुवातेर बाबा भणीनो, राजवय फालवाडो रावतेल्या तुमकां सगल्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. अदीक करून तुमच्या समुदायांतले पॅरिश पास्टल कावन्सिलाचे वांगडी, वॉलंटियर्स आनी दुसरीं कोण आदार करतात तांकां तुमी हातबोट घातात देखून ही मांदावळ बरे भाशेन जाता. तशेंच हो सेवक घेता आनी खरेच भाशेन हे आमी मिसाची रिकॉर्डिंग करता मार्चाच्या म्हयन्यांतान. आनी सगलीं वांगडी जीं गायन करतात, जबाब दितात, रिकॉर्डिंग करतात, वाजयतात, तीं उलो मारलेले फावटी येवन हें बरें काम समेस्त फिरगोजकारां खातीर करतात. तांकां आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचो जकी आसा तो आमकां खूब आदार करता, ताकाय देव बरें करूं म्हणटा. आनी देवाची बेसांवां ताचेर आनी तुमचेर सगल्यांचेर मागता. देवान तुमकां आपल्या पुताचे वरवीं आनी वार मारी उदेशी सगलीं बरीं तेणी दिवन ह्या नव्या वर्सांत दादोशी करूंक आनी भलायकी दिवंक आमची मागणी एकामेका खातीर मागुया. तेन्ना जायतें बरेंपण आमचें सगळें जातलें. आनी एक फावटी सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं. उबे रावया.
आनी आशिर्वाद घेवया. आशिर्वाद जाल्या उपरांत आमी पवित्र कोमण्या वांटयल्या वळी प्रमाणे पयलो आमी भायल्यान लोक आसा थंय वांटयल्या, भायर वांटयल्या आनी मागीर हांगासर भितर आमी वळी प्रमाणे येतल्या हांगासर भितर जावं भायरूय बी. वयर आसात तांणी ही निमाणी चवथी वळ काबार जाता म्हणसर देंवोन येवचें. माणसुगेन बाबार्थान भरून जेजूक शेवया आनी जेजूंत वाडोवया ह्या नव्या वर्सांत. देव बरें करूं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूंक. तुमचे सोबे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार